अयोध्याक वयतात कशें दिसता सर? खूप मनापासून आनंद जाला आसा. प्राण प्रतिष्ठापना जाल्यानंतर पयलेच फावटी अयोध्येक वचपाची एक तर संदी उपलब्ध जाल्ली आसा आनी संदी उपलब्ध जाल्ली आसा. सगळे आमदार तांचे घरकान एक म्हाका दिसता पयले फावट म्हज्या ह्या 7 वर्साच्या कारकिर्दीन इतले सगळ्यांची एक टीम खंय तरी भायर पडटा. म्हणजे हांव इतलें म्हणटलों की सदांच टेन्शन आसता लोकां भितर आसता. एक दीस सामको एक सगळ्यां बरोबर एकठांय रावन आनी दुसरी आनी एक गोश्ट कशी जाल्ली आसा की बरेचशे आमदार तांचे घरकान बाकी सगळ्यांची एक वळख जाता. कारण कितें आसा केन्ना केन्ना मेळटा आसतना आमी काही गोश्टी हाय हॅलो बाय जातले बट दे कॅन शेअर देअर व्ह्यूज. असो तरी एक संदी प्राप्त जाल्ली आसा. देवा लागीं मागता की सगळ्या गोंयकारांक बरे तरेचें आरोग्य आनी यश प्राप्त करून दिवचें. बरे विचार बरे संस्कार आनी त्याच प्रमाणे ज्यो काही गोष्टी आमचे उरिल्ले आसा ते पूर्ण करपा खातीर सगळ्यांक ते करून घेवपा खातीर आरोग्य प्राप्त करून दिवचें हें सांगून. थँक्यू सर. आयज अयोध्या वयतात कशें दिसता सर? आमच्या आयज मंत्रिमंडळातले मुख्यमंत्री मंत्री आणि आमदार गोंय राज्याचे सगळे मंत्री देवदर्शनाक वयता. खूब बरें दिसता की पयलेच वेळ आमी रामलल्लाच्या दर्शनाक वयता तेन्ना सगळ्या गोमंतकियांच्यो भावना आयज राम प्रती आसा ताका लागून आमी आमची जी आस्था ट्रेन धाडलेली आसा ती सुरवात केल्ली आसा. आयज आमकां प्रत्यक्षान देवदर्शन घडटा हें खूब बरें दिसता. थँक्यू सर. वयतात कशें दिसता सर? अयोध्याक आयज वयतात तुमी सगळे कशें दिसता सर? अयोध्याक वयतात सर आयज सगळे मिनिस्टर कशें दिसता सर? रिएक्शन मध्येच राम मंदिराची प्रतिष्ठापना जाल्ली आसा आनी राम मंदिर हें आमचें एक मोठें आस्थेचें प्रतीक. गेली कितलींशींच वर्सां की आमी सगळे वाट पळयताले की राम मंदिर जावचें. ही आमची हिंदू संस्कृतीची हिंदू लोकांची एक आस्था आसा आनी ती पुराय जाल्ली आसा. आनी सांगपाक आनंद जाता की आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आमचे देशाचे पंतप्रधानांच्या हस्ते आणि एकंदर त्यांच्या प्रयत्नान जाल्ले आनी त्यामुळे ही प्रतिष्ठापना दिवसांक जरी आमकां वचपाक मेळना आज प्रत्यक्षान आमी रामलल्लाचें दर्शन घेवपा खातीर वता आनी त्यामुळे खूब आनंद जाता. जशें पूर्ण भारतीय लोकांक ती केन्ना ना केन्ना तरी वचून दिसता तशें आज आमी सगळे आमदार मंत्री रामलल्लाचें दर्शन घेवपाक वता. त्यामुळे खूब एक जिवनाचो एक आनंदाचो क्षण आसा. ताचो अनुभव आज आमकां. थँक्यू सर.